देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. देवान आमचो इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्या सुपुताक ओपून दिलो आनी हो मोग ताणें आमचे थंय ओतला आनी हो मोग ताचे थंय उत्पन्न जाता. पूण आज जेजू क्रिस्त सिमोन पेद्रूक विचारता, तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून. देवान आमचो मोग करून जाला भाव भयणीनो. आज आमचे लागीं तो विचारता, तूं म्हजो मोग करताय गी. आज देवाचो मोग साकिनातल्या कोणायकी तसो मोग करूंक जायना. आज देवाची कुशी इतलीच गी, सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या मनान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान, सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो तूं मोग कर. आज आमी मोगाचेर ह्या संवसारांत मनशांत कामांत ह्या संवसाराच्या मजात आमकां मोग जाय म्हणून आमी सोदून वेता. पूण जेजू क्रिस्त आमकां सांगता, तुका उत्पन्न केला म्हजो मोग करूंक. देखून आमचो सिमोन पेद्रून 3 फावटी नाकारलें जाल्यारय जेजू क्रिस्त परत ताचे लागीं विचारता, तूं म्हजो मोग करताय गी. आज जेजू क्रिस्त तोच जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वां पासत क्रुसार मेल्लो, आम्हा सर्वां पासत गायेल्लो, आम्हा सर्वां पासत किळायलेलो, आम्हा सर्वां पासत तो थंयसर समाधी गेलो, आम्हा सर्वां पासत पुनर्जीवन जाल्लो, बापाच्या उजव्या कुशीक बसून तो आजुनय विचारन आसा, तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून विचारता. कित्याक ताणें आमचो मोग केलो. तसो आमकां मोग अर्थ जायत जाल्यार खंडीत जावन तसो आमकां मोग करूंक जाता. बापाचो मोग इतलो जावन आसा की ताच्या एकल्या सुपुताक ताणें ओपून दिलो. ताणें बली जावन दिलो. पूण आज आमी चिंता देव आमचो मोग करिना म्हणून. आमी ह्या संवसाराच्या दिश्टीन आमी पळयता देव आमचो मोग करिना. पूण देव म्हणटा, हांवें तुजो मोग केला म्हज्या पुता मुखांतर. हांवें तुजो मोग केला तुका पातकातावन सोडून. हांवें तुजो मोग केला तूं पातकी जावन आसतनाच, तूं मेळो जावन आसतना, तूं दुस्मान जावन आसतनाच हांवें तुजो मोग केला म्हणटा जेजू क्रिस्त. पूण आज हांव तसो मोग करना सांगी. जेजूच्या काळजाक हांव दुखोवन आसा गी. आज परीक्षा करून पळोवया असो मोग म्हज्या काळजांत येचे. हांवें तसो मोग करीचे. सोम्या आमकां तूं कुमोग कर. पवित्रत्म्या आमकां तूं कुमोग कर. आमेन.